फोटो का व्हिडिओ करता आमका नाका बंधारो आमका नाका आमका नाका आमका नाका बंधारो आमका नाका या बंधाऱ्याक आमचो सगळ्याचो सक्त विरोध असतलो या बंधाऱ्याक आमचो सगळ्याचो विरोध असतलो। जो बंधाराचो इश्यू आता परत एकदा वयर सरलो आसा। हेजे पयलीं जाणा वासू टायमार जेन्ना बंधारो येयल्लो तेन्ना पर्रीकर येवन हांगा तुमी सांगले नंतर लोकांनी तो रिजेक्ट केल्लो प्रोजेक्ट। आज परत असोच बंधार जो आसा तो फोयण्या म्हळ्यार मिराबागा वाठारांत येता। हेजे तुमचें मत कशें आसतलें? माझे मत म्हळ्यार म्हाजें नांव चंद्रकांत लक्ष्मण देसाय, नमस्कार। तर हो बंधारो गव्हर्मेंटान घातलो पळय न्हू, ह्या ते वासू टायमार त्या टायमार सगळे लोकांनी आमी सगळे ओपोज केले तेजेर। कित्याक हांगा सगळे कुळागर आसा, सगळे बाट आसा, माड आसा, सगळे आसात। तो बंधारो जाय जाल्यार तो आमची माणसूच ना, हांगा सगळे आमची सगळे कितें आसा पळय पोट मारपाचें हें केलें पळय न्हू, तें सगळें वचपाचें। तो आमचो भरपूर आमच्या गांवची सगळ्या ओपोज आसा। त्या टायमार आमी असो ओपोज केल्लो पर्रीकर आसता त्या टायमार। तेन्ना आमी सांगलें कितें हो बंधारो नाका अशें करून तें आमी तसो बंद केल्लो। तो गेलो तें देवूळ एक संगमेश देवूळ आसा तें सुद्दां तें बुडटा, तें सगळें बुडटालें। ताका लागून त्या टायमार तो बंधारो कॅन्सल केलो। आनी हो आतां कित्याक गव्हर्मेंटान आतां केलो आमकां सांगूंक कळना। कित्याक हो बंधारो जावपा जायना। हो बंधारो जालो जाय जाल्यार सगळे लोकांक त्रास जातले। कित्याक हांगा जवळ जवळ आमी सगळे एसटी लोक इतके त्रास काडून लोकांक माडयो आनी ते कवते आनी माड बी काडल्यात। ते काडले जायत आमकां आनी माणसूक ना हांगा, कित्याक आमकां आनी कांय ना, तेजेर आमी सगळे जगतात हांगा। तेन्ना म्हाका इतलें गव्हर्मेंटा कडेन आसा की हो बंधारो जाता तो कॅन्सल करचो, कित्याक आमकां नाका। सगळे आमगे थंय ते सगळे वाळवंटार सगळे शिगमो बिगमो सगळे देवस्थान बी सगळे थंय आसा। थंयच्यान आमगे ते रमटलान हांगा मुगळ मांडार येता, ते मोठे देवस्थान आमगेलें सगळ्या गांवचें। आनी थंयच बुडली बी जायत आमकां आनी कांयच करूंक मेळना। सगळे देव बी सगळे आमगे वयतले उदकां वयतले म्हणून आमकां तेजेर कांयच करूंक मेळपाना। ते गव्हर्मेंटा कडेन एक आसा म्हाजी मागणी आसा की हो बंधारो म्हणटा जावपा जायना, आमकां कॅन्सल करपाचो, कशें जावपाचें नाका। आनी आमी तो कसो जावपा दिवपाना गांवचे, कित्याक आमकां नाका तो बंधारो। हो आमकां ना तुमकां कळत उदक म्हणटा जाय सगळें आमकांय खबर आसा। म्हण अशें लोकांक पोटां मारून सगळे लोकांक मारून तुमी उदक व्हरनाकात, आमकांय खबर आसा। खंय तर अशें हे न्हय तुमकां बंधार घालपाची गरज नासली। ते एक मोठी डीप आसा तेका तुमी पायपलायन करून ते गेला सुद्दां आमकां प्रॉब्लेम कांय ना, आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना। तुमी बंधार घालात आमकां खबर आसा। उदक म्हणटा मनशाक जायच, ते उदक तुमकां कांय जगोंक शकना मनीस, म्हणून असलें करनाका तुमी। ते गव्हर्मेंटा कडेन म्हाका हें आसा आनी आमचो सांग्या वयले मंत्री आसा तेणी मातशें लक्ष घालचें म्हणटा हांव। आनी गणेश गांवकार भाऊ तेणी बी लक्ष घालून आमकां बंधारो तो तुमी व्हरचो धांवणोचो, हांगा नाका आमकां खंयच्या गांवां नाका। सगळे गांव आमगे बुडटाले, फोयणे, मिराबाग, मुगोळी, तारीपंडो, कामतीबाग, सोलये अशें खूब सगळे बुडोवन काबार जातले। तेन्ना तो तुमी बंधारो म्हणटा आमकां हांगा हाडनाकात। उदय, तुमी पंच आसात आनीक तुमचें उलोवप बीन जालां आमदारा कडेन ह्या विशयाचेर? बंधाऱ्याच्या विशय कांयच उलोवप बी कांय जालें ना। आतां आमकां पळय आमकां म्हाका तेगे आमगे फोन केलो बाबा बंधाऱ्या कडेन तुमकां कितें म्हायती आहा म्हणून म्हाका कांयच म्हायत ना। तर त्या उतराक तो कितें म्हणपालो संजय आमगे पंच आसा मिराबागांचो, जाल्यार बंधाऱ्या काम चालू जाला। मागीर तुगे तेणें म्हाका विचारलें तुगे कितें आसा, तुमगे कितें आहा। हांवें ताका सांगलें हें पयलीं म्हणल्यार वासू टायमार बंधारो येयल्लो आमच्या गांवांत, तेन्ना आमी म्हणल्यार तो बंधारो सगळे लोक उठोवन कॅन्सल केलो। कित्याक म्हणल्यार आमची हांगा सकयल भाटां हें आहा, भाटां माडी आहा, माड आहा, कवाथ आहा, सगळे घातल्या आनी ते न्हंयतडे आहा। हे म्हाका दिसता बंधारो हो सुकती ही न्हंय सुकती भरती न्हय, हेका बंधाऱ्याक गरज ना। तुमकां उदक व्हरपाचें आसा जाल्यार पंपींग करून उदक खंयचें व्हरा, हें उदक सुकपा न्हू, हें उदक म्हणल्यार हें सुकती भरते न्हू। आनी बंधारो घाली ते हांगा आमगे सांग्या संगमेश्वर देवूळ आहा तें आनी ओपन उरपाना, तें उदक बुडटलें। तूं पंच म्हणून लोकां बरोबर वचो? हांव पंच म्हणून लोकां बरोबर वता, हांव लोकां बरोबर आसा। लोकां विरोध आहा थंय हांव आसतो। आमकां मेन म्हणल्यार आमकां बंधारो नाका, तुमी पंपींग करून उदक जाय थंय व्हरा, कित्याक उदक व्हरपाक आमकां कांय पंपींग केलें आमकां कांयच त्रास ना तेजेर, म्हणून बंधारो नाका। भाऊ तुमी आसा हांगा आनीक तुमी जाणा इतिहास जाणा तुमी। आयज जो विशय जो आसा गाजता तो विशय आसा जो WRDचो बंधारो। तुमचें मत कितें आसा, तुमचें तेजें मुखाल्लें कशें आसतलें? म्हजें नांव संतोश गांवकार, संतोष सोनो गांवकार। आनीक एक सर्वसादारण ह्या मुगोळेचे कामतेबाग ह्या गांवांत हांव रावतां। आनी म्हाका सरकाराक विचारपाक एक 3 प्रश्नाचेर येवजोवपा जाय। कारण जेन्ना बंधार घालपाक पळय सरकार फुडें सरला WRD डिपार्टमेंट, तर म्हाजो प्रश्न आसा की हो बंधार कित्याक लागून उदक सुकोवन पंप कमी पडटलें, उदक कमी पडटलें तर ना। आमगेले जाणटेले आसात, जाणटे जावन आमकांय 56 वर्सां जालीं, हांगा उदक म्हणटा केन्नाय कमी जायना, सुकतीय जाल्यार जायना, भरतीय जाल्यार जायना।
कारण मोठी मोठी कोणी आसात. आज चौगुले जवळ जवळ 50-60 वर्सांनी चौगुलो हांगच्यान मिराबागाच्यान पंपिंग करून उदक व्हरतालो. थंय बंधाऱ्याची गरज ना. आनी हांवूच इलेक्ट्रिशियन, हांव चौगुल्यागे काम करतालो. थंय व्हडले सादारण 90 HP मोटर लायिल्ले आसात आनी उदक वेवस्थीत चडटा. उदक केन्नाच कमी पडना. पूण 3 इफेक्ट जातले हो बंधार म्हणल्यार 3 इफेक्ट जातले. फर्स्ट इफेक्ट म्हणल्यार कसो, जेन्ना उदक बंधाऱ्याक बांदतले, बंधार उदक बांदलो की जे उदक पळय स्टोर जाता त्या स्टोर उदकाक मॅक्झिमम मानगी रावतात. आनीक हालीं तुमकां इन्सिडेंट खबर आसा दाबाळीक, की आमचे हांगा प्रत्येक लोक, गांवचे प्रत्येक लोक हांगा आमगेली सकाळ फुडें जाली की कपडे घेवन पांड्यार वचपाची बायलो. आनी ही जर मानगी जर हें जालें जायत जाल्यार ह्या बायलांक डेंजरस आसा, कित्याक ती बिंदास वचून कपडे उमयतात. हो एक इफेक्ट जालो. दुसरी, जेन्ना साळावली डॅम जेन्ना पळय व्हांवपा लागता ऑगस्टा सुमार, तेन्ना आमकां आतां पोरवा आनी पयल्या वर्सा अशी इफेक्ट जाला की सायडी जे न्हंयचे धडेची जे आमी भाटां केल्ली आसात ती म्हागेली सुद्दां जवळ जवळ 200 माडी म्हागेल्यो हुमटोन गेल्ल्यो. उदक वयर पावता, जवळ जवळ म्हाका दिसता 20 मिटर मुखार उदक पावता. आनी हो फाल्यां उदक जर बंद केलें हांगा जाल्यार त्याचो हे आसलो लोट आसतलो तो हांगा आडवतलो आनी आमकां ही फूग मारतली. एक वेळ मिराबांगा कमी पडटलें, पूण मुगोळ्याक आनी कामतीबाग जावं तारीबांटो वाकर हे आसा. आनी मेन म्हणल्यार आमची एक देवाची आस्था आसा थंय संगमेश्वर देवूळ. संगमेश्वर देवळाक महाशिवरात्रीक थंय सत्यनारायणाची पुजा करता. आनी ती केन्ना करपाक मेळटा, जेन्ना सुक्ती पळय जाता तेन्नाच त्या देवळाक मेळटा. कित्याक एक आंबडेच्या नदी गेल्ली आहा, एक सालावलीची येयल्ली आनी ही तिसरी. आतां मदल्या पॉयंटाचेर तें देवूळ आसा. आनी सुक्ती जाले शिवाय थंय सत्यनारायणाची पुजा करपाक मेळना. म्हणजे ह्यो जर बंधार बांदलो की सरकार आमचे हें जे कितें हक्क आसा ते आमचे हिरावून घेता अशें जालें. तिसरी इफेक्ट जो आसतलो पळय, तर म्हाका कितें सांगता, हें जेन्ना पळय सगळें उदक स्टोर जातलो तेन्ना डॅमाचें उदक जावं हेजें उदक येतलें तेन्ना ह्यो सगळे सायडीचे जे धडे आसा त्यो व्हांवून वयतल्यो. ताका लागून म्हाका जाल्यार दिसता की आमी अशें दिसता जाल्यार तो बंधारो बांदपाचो स्टॉप करचो. इतली म्हाजी एक हें आसा. बापा, तूं सांगा, जो सरकारान बंधारो हाडलो आसा, लोक सांगता की प्रेजेंटेशन दाखय. आयज पर्यंत WRD जो आसा प्रेजेंटेशन दाखयना. तो बंधार येता काय मिनी डॅम येता हें लोकांक खबर ना. ते पंपींग जाता कांय खबर ना. अशे परिस्थितीक तुमचो मुखारलो स्टेप कसो आसतलो, तुमी सांगेकार म्हणून? पयलीं सुवातेर हो बंधार येता म्हणून आमकां कांय हांगा पयलीं सांगलें ना. ताणें सरकारान सांगलें ना. गांवच्या लोकांन निराबागा सरपंचान ते पंचान म्हणलें म्हणून आमकां कळ्ळां. हेजे पयलीं आतां विरोध पार्टी कोण आसा म्हणटा पळय तेणी हांगा येवन आमकां सांगलें बंधार बांदता तेका अशें अशें जाता म्हणून तेणी सांगलें. म्हणटा हांव आतां तांकां विचारपाक ना, तुमी आतां खंय न्हिदल्या? तुमी आतां हांगा येवपा जाय आसलें. सगळें गांव तुमी निराबाग एक जावन हांगा मुगोळे स्थळां येवपा जाय आसलो. तुमी ह्या स्थळां येवन पयलीं बंधार बांदता म्हणून तुमी आमकां हांगा येवन सांगलें मरे. आतां तुमी खंय गेले? तुमी सगळ्यांनी एक जाया येया हांगा. कितें हें बुडटा तें बुडटा, आमगे बुडटा आमी पळयता न्हू. कितें आतां थंय बंधार तुमकां सकयल बंधार बांदलो, खंय तुमी पुला कडेन बांदलो, तुमगे गांव बुडपा लागले. आतां तुमी तेज्या वयर बांदलो, खंय पूल वयर बांदलो, फयण्या आनी निराबागा हेजे मदीं बांदलो. आतां तो हो गांव बुडना म्हणटकीर आमी फयणेकार बुडो, मुगळेकार बुडो, हे वाकरकार बुडो आनी तुगेलो वाकरकार आनी तारीपंटकार बुडो म्हणटा आमी बुडो आनी तुमी थंय सकयल उरो अशें जालें मरे तुमगे अर्थ. आतां तुमी जो पळय हो वयर अर्दका वयर बांदला म्हण तुमगे फायद्या लागून बांदला अशें हांव तांकां माध्यमाच्या विचारपाक सोदतां. म्हणटा तुमी तो पळय बांदला तो आमकां परत विस्वासां घेया मरे बाबा. आमी पयलीं तुमी नाका म्हणून सांगो येयले न्हू, आतां आमी बांदता म्हणून तुमी आमी विस्वासां घेतलो ना. म्हणटा तो आतां आमकां कोणें सांगला, दुसरे पार्टीन सांगला आमकां थंय परत बांदार कॅन्सल जाल्लो. संजयान सांगला आमकां कितें कॅन्सल जालो परत ते हाडटा म्हणून. म्हणटा हें कितें घोडबंगार राजकारण चलयता? म्हणटा आमगेलो हेजेर विरोध आसा कितें बंधाऱ्याचेर. सगळ्या विस्वासांक घेवन करपा जाय. आतां तुमी इनलिगल थंय कामां चालू केलीं, कशें काम केलें, लोकां विस्वासांक घेतले, मागीर लोकांनी हांगा पावसा हें बुडपाचें. आतां हें पळय हे न्हंयचें उदक हे पळय ह्या रस्त्यार तेंकता, हांगा हे घरांत तेंकता, हे पावसांत घरांत तेंकता. हेजेर सरकारान विचार केला? फाल्यां सकाळी बंधार बांदलें ही घर हांगा पावतलें, ह्या मांडार उदक पावतलें. हेजेर सरकार कितें विचार करतलो? पळय सरकारान WRD मिनिस्टरान हेजेर येवन हांगा व्हेरिफिकेशन करपा जाय. कितें ह्या गांवांक खंय बसून उदक पावसा पावता हें पळोवपा जाय आनी तेजे वयल्यान मागीर तो विचार करपा जायो. आनी हांव हांकां विचारपाक सोदतां जे पळय कोण आतां हे पयर आमकां पयलीं येयल्ले सांगपाक तांकांय जाल्यार हांव सांगपाक सोदतां कितें म्हणून बाबरे ही न्हंय आसा पळय ही खंयच्या डेमा उदका न्हंय
आनी हे सायडीन उगेंच्यान येयल्या तेजो संगम हांगा जाला खंय संगमेश्वरा संगम जाला आनी संगम जावन ती न्हंय तारीपणट्या वयल्यान वाकरा वयल्यान कामतीबागाच्यान मुगळेच्यान फोयण्याच्यान निराबागाच्यान जुवारी तेकल्या पूल सकयल जुवारी तुमगे ती खारी उदक पुला कडेन बसून तें खारी उदक लागता त्याचे वयर हें साळें उदक म्हण थंय तेकल्या बट आतां ही न्हंय परती व्हांवपा लागली निराबागाच्यान फोयण्याच्यान मागीर कामतीबागाच्यान मुगोळेच्यान कामतीबागाच्यान वाकरा वयल्यान तारीपणट्या वयल्यान सांग्यार येवपा लागली सकयल आहले तो बंदार वयर कसो हाडलो वयल्यान सकयल वचपान तो इल्लो तशें जाल्यार तो वयर कसो हाडलो म्हणल्यार न्हंय परती जाली न्हंय डायरेक्शन परती जालें अशें म्हण हांव ह्या माध्यमाच्यान तांकां विचारपाक सोदतां आनी हेजेर सरकारान जास्तीत जास्त लक्ष घालपाक जाय आनी हेजेर चवकशी करपाक जाय हे पयलीं सद्या मुगोळे गांवां येवन ताणें विजीट करपाक जाय पावसाक खंय खंय बुडटा खंय खंय ना तें हें आमच्या मुखार एक कलनाता देवूळ आसा तें हुंवार तो पूल बुडटा तें देवळा कडेन उदक देवळां पावता देवळां ती 3 वर्सांनी बुडटा ह्या म्हारगणा 1984 हें देवूळ बुडलेलें पावळे उदक लागलें पयलीं स्टार्टींग मदेरा केलें पळय तेन्ना हेजें नळ्या आहलें तेन्ना वर्सान वर्स देवूळ बुडटा डॅम मागीर आजून हें बुडटा म्हणटा सरकार आतां खंय आसा सरकारान हेजेर लक्ष घालपाक जाय लोकांक फाल्यां घर बुडटलें हें बुडटलें पावसा लोकांनी कितें करपाचें तुमी बंदार घालता योग्य बरोबर आमी हेजेर बंदार घालता तुमकां लोकांक उदक जाय हें जाय तें जाय सांगता न्हू तुमी बरोबर आसा पूण आमी बुडत खात्या वचपाचें हें हांव सरकाराक विचारपाक सोदतां आनी हेजेर WRD मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकरान हेजेर लक्ष घालपाक जाय आनी हो आमगेलो कितें म्हणटा प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक आमगेली फोंडेकारां आमगे 10 जाणां 10 जाणां आमगे भाटां आसा आनी सगळीं किल्लोन काडल्या आमगे जाणटेल्यांनी हांगा बंदार पयलीं एक फावटी येयल्लो वासो आमदार तेन्ना तसोच आमी तेन्ना असो ओपोज करून ताका तो सांगकारान तो बंदार बांदीत न्हू मेन म्हळ्यार आमगे सगळें बुडटलें ह्या संगमेश्वर सांग्यार तें आनी केन्ना आतां आमी ते कावन्सिलरा बी सांगलें तूं आनी आमी मेळ्ळे सांगलें एक्शन घेतली संगमान निवळ मेळ्ळा आमगे ताच्या ओपन आहा कित्याक आमगे आमच्या टायमार पळय वासू टायमार आमी ओपोज केल्लो तेन्ना आमी 100% थोडे नुस्तें येयल्ले आतां ते थोडे दिसना आमगेली फोंडेकारां आमगे 10 जाणां आमगे भाटां आसा आनी सगळीं किल्लोन काडल्या आमगे जाणटेल्यांनी हांगा बंदार पयलीं एक फावटी येयल्लो वासो आमदार तेन्ना तसोच आमी तेन्ना असो ओपोज करून ताका तो सांगकारान आमी तो बंदार बांदीत न्हू मेन म्हळ्यार आमगे सगळें बुडटलें ह्या संगमेश्वर सांग्यार तें आनी केन्ना आतां आमी ते कावन्सिलरा बी सांगलें तूं आनी आमी मेळ्ळे सांगलें एक्शन घेतली संगमान निवळ मेळ्ळा आमगे ताच्या ओपन आहा कित्याक आमच्या टायमार पळय वासू टायमार तेन्ना आमी ओपोज केल्लो तेन्ना आमी 100% थोडे नुस्तें येयल्ले आतां ते थोडे दिसना